तुम्ही जेन्ना केतन भाटीकाराची लिगसी जेन्ना मुखार व्हरता तेन्ना केतन भाटीकाराची जायती स्वप्नां आशिल्लीं. आमी तर ती एज अ न्यूज डेली म्हणून जायती लागीं साकून पळयल्लीं आसा कितें. सो कसलेंय जरी काम करतलो आसत जाल्यार ताका कसलेंय तरी एक पद जाय पडटा. सो केतन भाटीकाराचें एक स्वप्न आशिल्लें की आमदार जावन ह्यो कांय गजाली ज्यो आसा ही सिस्टम जी आसा ही चेंज करची कितें. सो ह्या गजाली कडेन पळयता आसतना तुमी कशें पळयता की तुमचें विजन बी कितें आसा मुखार? हाच्या पयलीं एक जस्ट तुमकां एक 2 उतरां सांगपाक पळयता हांव. केतन म्हणजे मरे केतन ताचो अर्थ नांवाचो अर्थ म्हणजे झेंडा. हय. आनी झेंडा हो सगळ्यांच्या वयर आसता आनी ताजे वयर आसता आकाश आनी आकाशाक सीमा आसना. तशेंच मरे केतनाच्या सामाजीक कार्याक सीमा नाशिल्ली. ते फक्त फोंड्या पुरते किंवा फोंडा तालुका पुरते नाशिल्ले, ते गोंयभर आशिल्ले. दुसरी गजाल तुवें जेन्ना म्हणलें की येस देर आर सम थिंग्स इन पोंडा वीच रिक्वायर्स प्रॉपर डेव्हलपमेंट, जशें की ID हॉस्पिटल अपग्रेडेशन, ब्लड बँक, वेस्ट मॅनेजमेंट आनी अश्यो भरपूर काही गजाल्यो आसा. आनी त्यो करतलो जाल्यार यू नीड टू बी इन टू सिस्टम टू करेक्ट इट. ओके. सो तुमचें बी कितें विजन आसा की फुडले निवडणूक बी कितें लडोवपाचें? एज ऑफ नाव हांवें कांयच विचार करुना. म्हजें काम फक्त डॉक्टर भाटीकर चॅरिटेबल ट्रस्टा तर्फे जी कितें सामाजीक कार्य उरल्या किंवा करपाची आसा ती हांव कंटिन्यू दवरतलो आनी योग्य वेळ आयले की निर्णय घेतलो. ताचें कारण तुका सांगता हांव. आफ्टर द अनटायमली डिमायस ऑफ केतन फॉर मी 2 थिंग्स आर म्हणजे कशें म्हणटा ताका एक्सेप्ट केलें हांवें. एक, लायफ इज अनप्रेडिक्टेबल, सो हांव कॅनॉट प्लान आफ्टर वॉट इज गोइंग टू हॅपन आफ्टर 6 मंथ्स. आनी दुसरी गजाल, नशिबा फुडें कांय ना. जर नशिबान हांव आमदार जावपा आसा हांव जातलो, ना म्हजी सामाजीक कार्य चालू उरतली. ओके. कांय तुमच्या कार्यकर्त्यांचे बी म्हणणे आसात की तुमी खंय तरी मुखार सरचे, सो तेंचो तेंको आसतलो. सो कार्यकर्त्यां मदीं बी एक तुमकां कांय म्हाका दिसता तुमच्या मुखार सांगले आसतल्यो कांय गजाली. बरोबर. सो त्या कार्यकर्त्यां कडेन पळयता आसतना कशें पळयता? कार्यकर्ताय केतना बरोबरूच आशिल्ले आनी ते सदांच म्हणटा की केतनाचें स्वप्न पूर्ण जावपा जाय. सो आमी त्या दिशेन आमचें वाटचाल चालू आसा. योग्य टायम आयले की तुमकां सांगता मागीर.